हांव ल्हान तावन लेफ्टी. ल्हान तावन आज मसूर हांव म्हज्या दाव्या हातांतूच बरोवन व्हड जाला. ल्हान आसतना म्हज्या मम्मीन ट्राय केल्लें म्हाका उजव्या हातान बरय रे पुता म्हूण सांगून, बट म्हाका तें जावना. आनी टिचरांनी स्कुलांत म्हाका मारिल्लेंय आसा, जोर केल्लेंय आसा. बट टिचरांची चूक ना, कित्याक तांचें इंटेन्शन बरें आसलें. कित्याक सगळीं भुरगीं उजव्या हातान बरयतालीं आनी हांव दाव्या हातान बरोवन म्हजीं कांय अक्षरां बरीं उरचीं नात कोण ना म्हूण सांगून तीं तशीं म्हणटालीं. बट म्हाका म्हज्या मम्मीन सपोर्ट केल्लो आसा. दोनूय हात देवान दिल्ले. खंयच्या हातांत बरयल्यार कितें, तुजीं अक्षरां बरीं आसल्यार पुरो आनी तुवें बरयल्लें दुसऱ्यांक वाचूंक आयल्यार पुरो म्हणटाली ती. आनी तशेंच जालें. 4th आनी 5th स्टँडर्डाक पावतना म्हाका बेस्ट हँडरायटिंगाक प्रायज मेळिल्लेंय आसा. हांवें ही विशय कित्याक सांगली म्हळ्यार ल्हान तावन आतां मसूर जाल्यार आमचो समाज कितें आशेता, आमी एका सर्टेन सिस्टमान फिट इन जायचे म्हूण सांगून. ते फिट इन जायचे म्हणूनच ना, हर एका मनशांतय हिडन केपेबिलिटीज आसतात. आनी तो मनीस आपल्या लायफाच्या रेसांत ताची हिडन केपेबिलिटीज विसरून वता. थोडे फावटी बाय लक कितें कितें दिसून येता आनी थोड्यांक तें कळोंक कळना. देखून मोगाच्यान तुमच्या मतींत कांय नेगेटीव कॉम्प्लेक्सिटी आसल्यार ती काडून उडया. तुमकां खंयचेंय काम करूंक जायना म्हणून कितें तरी भें आसा तर जाल्यार तें काम करा. त्याला तें भें आपणे आप पयस वता. ल्हान आसतना दुसरे भुरगे म्हाका पळोवन हांसताले की हांव दाव्या हातान बरयतां म्हूण. बट आतां आमी सगळीं व्हड जाल्यां, तांकां कोणाक म्हणी उडास आसा की हांव लेफ्टी म्हणून. तशेंच तुमकां खंयचेंय काम करूं वचून तुमी तातूंत फेल जाल्यार कोण्णी तुमकां चड तें उडास दवरना. सो ह्या समाजीक भियोंशें सोडा. ह्या समाजीक तुमी फिट इन जायचे म्हणलें खंयचेय रूल ना. आय होप दीस हेल्प्स. मेळटा हांव तुमकां म्हज्या नॅक्स्ट व्हिडियोंत. थँक यू.